बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 60 ओळ, Psalm 60 verse 5. तूं मोग करताय तांकां सुडका मेळचे खातीर तुज्या उजव्या हातान आमची सुडवण कर आनी आमकां जाप दी. वैमगचनो देव आमचो मोग करता, आमकां सुडका दिता. ताच्या उजव्या हातान आमची सुडवण तो करता आनी आमकां जाप दिता. ते सुमी आमकां आमी हजार जाल्या आसा दिमी गेल्या भावार्थान ताका आमी वळखोवया, ताका नमान करया. आमचो विश्वास ताचे ते आमी व्यक्त करया. गावया आमी भजन C14 पेज 90. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. तुजे संगी सोम्या हांव चलता, तुजे थंय मोगान जियेता. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र, तुजो वैभव कोणाटापे. तुजो मोग सोम्या रुचिकाम्र, तुजो वैभव कोणाटापे. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. वय सुम्या ते आमचो विश्वास आमी व्यक्त करया, परगडया. तो आमचो देव आमची चडवण करता, आमकां सुडका मेळचे खातीर आमची चडवण करचो देव, आमकां जाप दिवचो देव. आमकां मेळोवंक आयिल्लो देव ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर राखोन आसचो देव. आमचो मोग करचो, आमची दया करचो तो देव. ताचे ते आमचो विश्वास, ताचेर आमची दिश्ट, ताच्या जरपणान आमी रावया. ताका नामान करया, आराधन करया, मान करया. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुतां वाशेता. तुजो मोग सोम्या हांव नियाळता, तुजी काकुतां वाशेता. विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. विश्वास विश्वास मुजो तुजेत, तुजो मोग सोम्या मुजेत. वयताची बरी आमची चडवण करचो, आमकां जाप दिवचो, हेर दुसरो खंयचो सुदैव ना. तो एकलोच आमचो देव, समी चडवणदार. ताचे बरी आमकां वळखोवचो, आमकां समजोवचो. आमचे सवय सदां आसचो, हेर खंयचो सुदैव ना.
ह्या आमच्या समयाक उंड्या रोपा काल करू सुदर आशा आराधन करया मान करया आमी वळखुया विश्वास आमचो आज परगडया उसारया तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो तुझे विना कोण म्हाका आसरो तुझे विना का म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुझे थंय तुजो मोग सुम्या तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुझे थंय तुजो मोग सुम्या म्हजे थंय हालेलुया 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 सुम्या आराधन मान आनी महिमा तुका तू म्हजो सुमे आनी सर्वान दान तू म्हाका सर्वान दिताय वळखताय जाप दिताय म्हजो विश्वास तुजेर तू देवांचो देव रायचो राय वैजांचो वैज तू सुमे आनी सर पदवेदार भोवरतो भोव दयाळ काकुळदार मोगाळ दे तुका आराधन मान आनी महिमा आता आनी सदा सर्वदा हालेलुया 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 कीर्तन 60:12 ओळ Psalm 60:12 देवा सोवे आमी जैत जोडतल्या आमच्या दुस्मनांक तो पांयतळा मस्तितलो देवा सोवे आमी जैत जोडतल्या आमच्या दुस्मनांक तो पांयतळा मस्तितलो वैमगाळ भवनो आनी भयणीनो आमी देवा सोवे आसतना ताच्या मोगांत आमी आसतना तो आमचे सोवे आसा आमचो मोग करता आमची सोडवण करता आमकां जाप दिता आमी ताच्या जैतांत वांटेली जावन आसा देवा सोवे आमी आसचे ताच्या मोगान ताचे समोर आमी येवचें एका दिसा थोडो वेळ ताचे सोवे करसूचें आनी आमच्या दुस्मनांक तो पांयतळा मस्तिता दुस्मनांचेर आमी जैत व्हरूंक शकतल्या ताच्या बळान ताच्या कृपेन तोच आमचे जी येता आनी आमकां जैत दिता एगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया आमी देवा समय आसल्यान आमी देवाच्या आजारपणान जियेल्ल्यान आमी ताचे समय वेळ करसिल्ल्यान ताका मेळोवंक आमी आयिल्ल्यान तो आमचे समय आसा म्हणून वळखून आमचो मोग करचो देव ताचे सारको कोणूच ना आमकां जैत सोडून दिल्लो ताच्या जैतान वांटेली म्हणून आमी वळखून ह्या संवसारान जियेतना ताणें कितें सक्कड आमचें थंय केलां पडल्या आमच्या जिवितान हर एका दिसा आनी घडये म्हणले बरी आमकां जैत दिलां ताणें आमकां दुस्मनाच्या खंयच्याच पासाक बली जावंक सोडूना हर एक संगतीचेर आमकां आमी जैत वरीशें ताणें आमकां केलां त्या समयाक ताची आस्कत्यां ताचे उपकार ताची महिमा ताची विस्मिता आमी अजापा नियाळून ताका आमी अर्गां दिवया ताची स्तुती करया त्या समयात आमी संतोष पावया गवया आमी गीत सर्वेस्पराक जयकार करया B60 5 68 B60 तळयो पिटून आमी गावया सर्वेस्पराक जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वडया व्हडा ताळ्यान आमी गावया सर्वेस्पराक जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वडया व्हडा ताळ्यान आमी गावया कृत्यां ताची पळेव गावया ताच्या मना कृत्यां ताची पळेव गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव ताचो पळोवन वंदिता
दुस्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. हालेलुया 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 హల్లెలూయా హల్లెలూయా हालेलुया. तळय पेटून आम्ही गाऊया वै माताची वाकण्या, तळय पेटून आम्ही गाऊया वै माताची वाकण्या. वै निरंतरी समेची महिमा आणि आमची ते परगड केली ती महिमा आज आम्ही गाऊया ती वाकण्या. त्याच्या नावान आमचे हात उबारया, ताळयो बिडया, त्याचे ते आम्ही संतोष पावया, कीर्तनांनी त्याची स्तुती करूया. ताच्या नावान तू बारया, चीनभर ताका वाकण्या, कीर्तनांनी स्तुती करूया, मोलादीक मोगता सोनियाळ्या. ताच्या नावान हात उबारया, चीनभर ताका वाकण्या, कीर्तनांनी स्तुती करूया, मोलादीक मोगता सोनियाळ्या. कृत्यान ताची पळय गाऊया ताच्या मना, कृत्यान ताची पळय गाऊया ताच्या मना. दुस्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. दुस्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. हालेलुया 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 హల్లెలూయా హల్లెలూయా हालेलुया. तळयो पेटून आम्ही गाऊया वै माताची वाकण्या, तळयो पेटून आम्ही गाऊया वै माताची वाकण्या. वै तळी बिडून निरंतरी सगळ्या मनान सगळ्या काळजान सम्या करगान देवया. तो आमचो देव आमी ताची पळसा, ताच्या मोगान ताच्या सावळेंत आमी जियेतना आमचेर तसो हात आसा. तो आमकां पळयता, राखता आनी सांबाळता, जैत दिता. ताच्या जैतांत आमकां वांटेली करलो देव, निरंतरी ताची स्तुती करया. ताच्या पाकाट्यांचे सावळें दिता सर्वांक तो विशेव, उलो मारया ताका सदांच, आतां आनी चिनी सरासर. ताच्या पाकाट्यांचे सावळें दिता सर्वांक तो विशेव, उलो मारया ताका सदांच, आतां आनी चिनी सरासर. कृत्यान ताची पळय गाऊया ताच्या मना, कृत्यान ताची पळय गाऊया ताच्या मना. दुस्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. दुस्मंताचे मुखार सर पडता, वैभव तसो पळून वंदिता. हालेलुया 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 హల్లెలూయా హల్లెలూయా हालेलुया. ताळयो पेटून आमी गाऊया वै माताची वाकण्या, ताळयो बिडून ताळयो पेटून आमी गाऊया वै माताची वाकण्या. ताळयो बिडून निरंतरी ताळयो पेटून आमी गाऊया वै माताची वाकण्या. वै ताळयो बिडून आमी गाऊया, ताळयो पेटून
लावया महिमाताची वाकण्या महिमाताची वाकण्या महिमाताची वाकण्या आमच्या समयाची महिमा जाव महिमाताची वाकण्या हालेलुया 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 समया सर्मान महिमान एवढा पाव आणि स्तुती पाव असला आमचं विशेष मोग केलं आमचे सवय असते आमकां जैत जोड दिलं आमच्या दुस्मनाक आमच्या पांयदळा मस्तील सुम्या तुका जावं तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती तुझे नावर सिताव नावाडटाव देईन वसाव शे तुवें केलां हांवें तें सगळें नियाळून आस सौडास का तुझ्या नावाक आमी आमचे हात उबारता आमची मोना काळजां उबारून तुजी स्तुती करता तू देव म्हणून वळखून आमी सुम्या तुका आराधन मान महिमा आनी स्तुती दिता हालेलुया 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 we thank you Lord praise you glory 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 to you hosanna hallelujah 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 आयच्या पहिल्या वचपान रायांचें दुसरें पुस्तक 17वी ओळ आमी वाचतां इस्रायलाचो राय ताचें नांव होशेया आनी असिरियेच्या रायान होशेयाक बंदडेंत घालो आनी देशाचेर धाड घाली वैमगाळ भवानी बनी इस्रायल परचा देवान विंसल्ली हो राय होशेया देवानच ताका विंसल्लो पूण ताका बंदेन घाल सगळ्या देशाचेर धाड घाली जाल्यार हें सगळें देवान कित्याक सोडलें अशें जावं कित्याक सोडलें आनी आमकां जाप मेळटा आयच्या पयल्या वचपांतच रायांचें दुसरें पुस्तक अवस्वर 17 7वी ओळ म्हणटा हें घडलें कित्याक इस्रायलितांनी आपणाक इजिप्ताच्या राया फाराव्याच्या हातांतलीं सोडयल्ल्या सर्वेस्परा आपल्या देवा विरोध पाताक केलें आनी परक्या देवांची पुजा केली वैभगाळ भवानी बनी देवान आमकां उपादेश दिल्यात ताचें उतर आमचे मुखार आसा ताचे आज्ञा आमकां दिल्यात आनी देवान आदाम आनी येवे तावनूच तांकांय आज्ञा दिल्ली उपरांत पात्रियार्कांक अब्रामा विशीं ती आमी वाचता ताकाय आज्ञा कायदे नियमां दिली आनी उपरांत मैजेतान आमकां उपादेश मेळ्ळे आनी हे सगळे उपादेश देवान आमकां दिल्ले ताच्या मोगांत आमी आसूं ताच्या मोगांत आमी आसून आमी बेसांव जोडूंक आनी बेसांव जावंक पूण देवाच्या मोगांतावन देव आमचो मोग करता वय खरें पूण आमी ताच्या मोगांतावन पयस वेतना आमी आमकांच कश्टार घालता आनी आमकां मुखार वाचूंक मेळटा आज होशेया वा इस्रायल परजेतेन देवान कित्याक अशें जावंक सोडलें 15वी ओळ रायांचें दुसरें पुस्तक 17वो अवस्वर 15वी ओळ निमाणे वाक्याच्या पहिल्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटा तांणी ताचे नियम ताणें तांच्या पुर्वजांकडेन केल्लो सल्लो आनी तांकां दिल्ली सत्राय ह्या सगळ्यांचो तिरस्कार केलो ताचे नियम कायदे सल्लो आनी देवान तांकां सत्राय दिली प्रावदेमकान तांकां जागयलें पूण ताची सत्राय ताची जागवणी तांणी मानून घेतली ना देखून तांचें तें अशें जालें आज आमचें तें तशेंच जाता आमी देवाचो मोग करिना मोग करचो म्हळ्यार कितें जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 5:3 ओळ 1 John chapter 5 verse 3 देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश आमी पाळचे आनी ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय वय ते उपादेश कायदे पाळून आमी देवाच्या संबंदांत आनी तशेंच एकामेकाच्या संबंदांत आसचें आनी तेन्ना आमी देवाच्या मोगांत आनी एकामेकाच्या मोगांत एकवटांत आसूंक आमी जाता आनी आमकां बेसांवां आमकां जाय अशी भलायकी संपत्ती आशिर्वादां शांती समाधान सकड मेळटा तर एक वर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया आज परमेसरल्यान आमी आयकल्ले बरी आयच्या पहिल्या वाचपान रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकान
आमी आज देवाच्या मोगांत आसावंगी म्हणलें आमी नियाळ करया. ताचे कायदे ताचे नियमा ताणें दिल्ली आज्ञा आमी पाळून आसावंगी जेजून म्हळें जो हांव सोंजला वसर 14-15 वळ तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यान. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यान. रेगडी वर आमच्या दोळ्यान आंब्या सुम्याचेरच आमची दिश्ट केल्या. तो आमचो मोग करता. ताणें आमचे खातीर जीव दिला. ताणें आमचे खातीर जैत जोड दिला. आमी ताच्या मोगांत आसा जंय, आमी ताच्या एकवटांत आसा जंय, आमी बरीं जाय जंय, आमकां भलायकी आनी आमकां आशिर्वादां आनी सकट लाभा जंय. आज आमी तेंच आशेता, तेंच मागता. तर आमकां समर्पण करया आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्या. ज्या कोणा खातीर आमी मागोवंक जाय आज सगळ्यांक भेटोवया. सगळो संवसार, राष्ट्र, आमचो देश, आमच्या फुडाऱ्यान, पवित्र सभा, आमचे गवळी वडील मुखेली सकळ अस्कश्टा संकश्टांत आसली जांबरो समेत हांव ताच्या मोगांत हांव पयस गेल्लीं, ताका विसरलेलीं जायतीं जाणां आसा. आमच्या कुटुंबांत आसा जांबरो, आमच्या संबंदांत आसा जांबरो. सुमेसांक समर्पण करून आमी मागया. हरी एकल्यानी देवाचे उपादेश कायदे पाळून ताच्या मोगांत आसूंक, बेसांव जावंक आनी बेसांव जोडूंक आमी मागणें करया. गवया आमी समर्पण करून गीत E8 पेज 112. E8 तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वर्सिता, तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वंदिता, तुका हांव वर्सिता. सुम्या तुका हांव वर्सिता, तुजो हांव मोग करता. वय सुम्याचेर आमचे दीस आसूं. सुम्याच्या मोगांत आमी आसच्या. तशे कायदे उपादेश नियम पाळ सुमी आमकां करपा दिता. आनी अशें ताच्या जैतांत आमी वांटली जावं. सर आमच्या संकश्टांचेर आमी आमच्या अडकळींचेर जैत व्हरून तस करपा दिता आमी मागया. ताणें आमचे खातीर जीव दिला, रगत वरयला. ताणें आमची पातकां बिडाशिडा आनी सैतानाची कामां नास करन कुर्सार आपलें बलिदान मेळोवन आपलें कडवळ सैत बल्यान पापसितना वावलेलें रगत आनी उदकाक आज आमकां जिविताची जड जावन आसा. सम्या त्या कडवळान आमकां जागो दी. तुज्या काळजान आमकां जागो आसा. आमचें काळीज मोन सम्या तुका कलतेसा. सकड आमकां समर्पण करता हांव सम्या. आमची दया कर, आमची काकुळट कर, आमकां जायश कृपा दी. Bless us, Lord. तुझे मास रगत वाळो सम्या म्हज्या कुडीच्या शिरांनी. तुझे मास रगत वाळो धनिया म्हज्या रक्ताच्या कणांनी. म्हजे थंय आसची सर पिडा शिडा, म्हजी अस्कत काय म्हजें उणेपण. सम्या म्हाका तूं गूण कर. सम्या म्हाका तूं गूण कर. वय सम्या म्हाका गूण कर. सम्या म्हाका तूं गूण कर. सर पिडाशिडा अस्कत काय सम्या म्हाका तूं गूण सर उणेपण तूं भरती कर. सम्या म्हाका तूं गूण कर. तुजो मोग म्हज्या काळजांत तूं घाल. सम्या म्हाका जे मोगांत एक वडांत आसूंक फावो कर. तुका हांव वंदिता. तुका हांव वंदिता. तुका हांव हरसिता.
तुसो हांव मोग करता तुका हांव वंदयता तुका हांव वर्सिता तुका हांव वर्सिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता होय सम्याक सांगया आमी सक्कड समर्पण करना आसकेदेंस आमच्या मनान काळजांत आसा सगळें ताका भेटोवन दवरिनासतना तें समय आमकां बक्षिता आमची दया करता काकुळट करता ताचे बरी बगसूंक आमकां कृपा दिता ताचे येणे आमकां ताच्या मोगान कृपेन भरता ताचे येणे आमचे थंय जावं आमच्या कुटुंबांनी आमच्या संबंधांनी हर आमच्या कामांनी वावरांनी सगळ्या संवसारांत राष्ट्रांनी आमच्या देशांत शांती समाधान आसूं आमच्या गांवांत आमच्या हर एका संगतेन समयाचे येणे जावं म्हणून आमी मागया ताच्या उतरां परी आमी जियोंक ताचे कायदे उपादेश पाळून ताच्या मोगांत आसूं बेसांव आमी जावं खरी एकलीं कधी एक तरान वडिलां खातीर मागया खरी एक वडिलांनी बेसांव जावच्या कुटुंबांत समाजेन भवी सभेन आनी समयाच्या मोगांत आसून ताचे रासाची खुशी योजना जारी जावं आमी मागया सगळ्यांक समर्पण करया तुझ्या येण्या वरवीं सोमिया जेजू तुजो मोग मोचे थंय बरो तुझ्या येण्या वरवीं धनिया जेजू तुझे परी बोगसूंक पावो तुझ्या उतरां प्रकार मोचे जिवीत बरो तुझ्या वाटेन चलोंक तुझे परी उलोवंक सोम्या म्हाका तूं फावो कर वय सोम्या म्हाका फावो कर सोम्या म्हाका तूं फावो कर सोम्या आमकां तूं फावो कर सोम्या आमकां तूं फावो कर सोम्या आमकां फावो कर आमकां तूं फावो कर तुका हांव वंदिता तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुका हांव वंदिता सोम्या तुका हांव वंदिता तुका हांव हरसिता तुका हांव हरसिता तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग दोनी हात बार स्तुती कर आमी मागया हालेलुया हालेलुया सोम्या तुज्या मोगान आमकां तूं बर कृपेन बर तुझे रास कशें आमचे तें जारी जावं तुज्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर सोम्या सर वायटांतली पिडेंतली संकश्टांतली बांदपास बंदरेंतली निवार name of Jesus I come against all patterns spirits evil all that is not of your kingdom Lord be bound तुझे आशीर्वाद आमचेर देवो भलायकी आनी संपत्ती आशीर्वाद तुज्या मोगान आमी आसूंक आज्ञा पाळूंक जाय अशी कृपा आमचेर कुटुंबाचेर ज्या कोणा खातीर आमी मागता सगळ्या संवसारांत आमच्या देशांत आमच्या फुडारांत पवित्र सभेन आमच्या दियेसेजीन गवळ्यांक हर एकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर आज आमचे कडेन मागणें विचारलें तांकां मागता म्हण बसयला तुज्या कृपेन बर आशिर्वादांनी बर देण्यानी बर सोम्या हालेलुया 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 मागणें करता तुजे बदा जेजूचे नांवी आमेन आमी विशेश तरान मागून आसा विविध गरजां खातीर हांगा जायिल्लीं त्या सवाय ह्या मंदिरा खातीर मंदिराच्या कामां हर एक योजना आनी तशेंच रितीरां खातीर हर एक याजाक भाव भयणी कुटुंबां खातीर आमी मागता जल्म दिवसाचेर रान करची स्टानिस्लाव नाजरेत किन्निगोळी सुजान रोड्रिगस ऑकलँड तांकां शुभाशय तशेंच देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता प्रत्येक अर्गांची तेसावन दैवी काकुळच्या मनाक आशेर शॅम्युएल सर बेसांव खातीर प्रिमा ज्योती बेनीस दैवी काकुळच्या मना मरीटा लोबो कारकोळ वसंत आनी मरीटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बँगलोर डेनीस आनी जुडीस गोवियस किन्निगोळी तशेंच अनिता मॅनेजर्स चिकमगळूर तांचे सेवे आमकां मेळ्ळ्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां दितना विशेश तेसावा प्रेइंग फॉर मिंगेल फर्नांडीस ताका संपूर्ण भलायकी मेळचे खातीर फिट्स जावन ड्यू टू ब्रेन क्लॉट तशेंच फूल टायम जॉब बरें काम मेळचे खातीर सियोना आंचेला रोड्रिगस तेसांव हांगासर आयिल्ली एक तेसांवा आज सोम्याक समर्पण करया देवदीन जाल्ल्यान सुडास करता दुल्सिन गोम्स रोनाल्ड डिसोजा
पुलगतले आत्म्या खातीर लविटा जानेट पिंटो जोसेफ रेगो बचपे मेनिनो डिकॉस्ट 33rd डेथ एनिवर्सरी ग्रेसी पिंटो जीवन पिरेरा लाजरस नोरोना आणि क्रिस्तीन नोरोना सिद्धकट्टे कुटुंबांसरल्या सगळ्यां खातीर अंजलो तावन आग्नेस फ्रांसिस कॉर्नेलियो आणि कुटुंब 6th डेथ एनिवर्सरी वालेरीन डिसोजा ऑर्लेम पुलगतले आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आणि पीटर देवदीना एंटोनेट जोसेफ कटिंजन कुवैट मोंती Maria Crassa 2nd death anniversary 16th death anniversary Stella Louis Furtado 4th death anniversary Henry Furtado Mulki Alice D'Souza Bombay Felician Richard D'Souza Verjoy Joseph Katinjan Kuwait Carmen Pinto Valencia Vishal Sanas Mohini Teresa Nazareth Jeffrey Cecilia Rohan Jeti Ashwini Tony Rogina Dennis Anton Cordero Navin तशेंच नतालिया रोड्रिगस ह्या दिसांक स्वयं आमची दिसांक भेटोवन सुमेचे बेस्ट आमी जोन घेवया. म्हजें नांव सैमन वलेरियन लोबो हांव वमाजेरतून आयलो 2020 इस्प्यांत हांव कठीण पिड्यान पडलो. ताचे उपरांत म्हज्या मागण्याचें जिवीत सुरू जालें. ताचे उपरांत मागणें करून आनी वखाद करून आतां हांव बरो आसा. एक कूस म्हजी मरूंक सुरू जाल्ली शिराच्या पिड्या वरवीं ती संपूर्ण बरो जावन आतां हांव वखाद ना ताका आनी दुसऱ्या पिड्याक गेले वखाद आसा पूण भलायकी आतां बरी आसा. तशेंच हांव सकाळीं आमी मिसा येता मिसा वचून ताच्या उपरांत मिसा गेल्या उपरांत 1 घंटो सक्रामेंता मुखार बसून मागणें करता. ताचे उपरांत दनपरांचे काकुळचे सेर्स म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचता. ताचे उपरांत राती खासगी आमी कुटुंबाच्या मागणें 1 घंटो आमी म्हणटा. आनी आतां हांवें मागलें देव म्हाका दिता. खंयची वस्त मागल्यार देव म्हाका दिता. आनी दुसरें कारण म्हळ्यार धाकल्याक आतां पोर हांगा रेतीरे येताना पोर शेनवारा येवच्या पयलें एक भुरगें हुशार नासलें. ताचे पासून हांवें मागलें 2 दीस हुशार नासलें तें ताका वखाद दिल्यारय रावनासलें म्हळ्यार ताप सुटनासलो. हांगा येयलें हांव मागल्या उपरांत सांजेर विचारलें तें भुरगें कशें आहा म्हूण. भुरगें संपूर्ण गूण जाला म्हूण त्या आवयन सांगलें. देखून देवाक अर्घां दिता. Praise the Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. हांव प्रेसिल्ला वच्चिला तावन अर्गां तुका सोमियान जेजू देवान केल्ल्या हर एका उपकारा खातीर काळजान तावन अर्गां दिता. सदांच हांव मागोन आशिल्ली आनी म्हाका आशा आशिल्ली युरोप टुराक वचूंक. टुरांत चलोवंक मुस्तू आसा. म्हाका चड चलोवंक जायना तरी चिंतून आशिल्ली कशें वेचें आनी कोणा सांगाता वेचें तें गोत्तू नातिल्लें. भुरग्यांक सांगिल्ल्याक रोमाक आपूण व्हरता मम्मी तुका म्हणाली. भुरगीं आसात कॅनडा आनी म्हजो घोव म्हणालो तूं वच म्हाका वचोंक नाका. ही म्हजी आशा मागण्यार दवरली. मागोनूच आशिल्ली. 3 वरांच्या ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याच्या उपरांत युरोप टू होली लँडाचे विशयांत एनावन्स केलें. हें असाध्य आशिल्लें जेजून साध्य जायशें केलें. हांव एकली न्ही सगळें कुटुंबूच आमी 6 जाणां ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाच्या टुरांत गेले. हांव 15 दीस सदांय मीस मागणें हर एक पवित्र जाग्यांची समजणी 15 दिसांची रेतीर केल्ल्या बरी बगलें. मुस्त चलोवंक आशिल्लें पूण चलोवंक देवानच सकत दिली. कुटुंबा सांगाता हें 15 दिसांचे पॉयंट सुपळ केल्ल्या असाध्य आशिल्लें साध्य केल्ल्या हें बाग व्हरतें बाग पाव केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. आराधन करता मान बगयता आनी होगळशिता. Praise the Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सुप्रीम गोम्स. हांव मुल्की फिरगजेची
आनी देवान जेजून म्हज्या लायफान जाय तितल्या जॉबा केलात. ते पुरे साक्षी म्हाका दिवं जावनात टायमार. ताका हांव देवा लागीं बक्षणे मागतां. इल्लेशे इम्पॉर्टंट साक्षी हांव हांगा सांगतां. पयल्यान पयलें हांव देवाक अर्गांनी ओगलाप दितां. न्यू इयर डेक आनीक पेंटेकोस्टाचे नायट विजिलाक देवान म्हाका 6 o'clock थावन मॉर्निंग 6 o'clock पर्यंत बसून मागणें करूंक फावो केल्ल्या खातीर. काले की म्हळ्यार हांव सिनियर सिटीजन, म्हाका पयल्या वरी बसूंक जायना. पूण म्हाका एक मागणें करूंक देवान अवकाश करून दिलो. तेजे खातीर हांव देवा लागीं देवाक आर्गांनी ओगलाप दितां. सेकंड जावन आसा म्हजी एक कोर्ट केस कोणाकी नाका, म्हाकाय नाका. जाल्यार ती कोर्ट केस म्हज्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत आयली, म्हज्या लायफांत आयली, म्हज्या कुटुंबांत आयली. हांवें कोर्टा भितर केदोळा वचूना. हांवें फिल्मांत आनीक हांतू मात्र पळयल्लें कोर्ट, बट वेचचें पडलें. हांवें देवा लागीं मागलें, जेजू लागीं, ही कोर्ट केस तुजे इश्ट प्रकार आसल्यार आमकां जैत दी म्हणून. आनी इल्लेशे दिसांनी देवान आमकां जैत दिली. ह्या खातीर हांव देवाक आर्गांनी ओगलाप दितां. Praise the Lord. Hallelujah. प्रणाम तुका सोमिया, वंदन तुका दनिया, सर्गा पृथ्वेच्या रचणारा. काकू तुझी दाक, जीवित तुझे लाभय, देवा आमच्या काकुळदारा. मानून घेता आमी सगळे सृष्टी संगी, तू म्हूण सर्वे स्पर्धनी. वर्णूक आमच्यान जायना पदवी तुजी वर्ती, कशी गाव तुजी कीर्ती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो, आमचो समी आमचो मोग करता, ताच्या मोगांत आमी आसूं, ताची बरी जावंक आमकां तो आपोवणें दिता. आज हांव पवित्र आत्म्याचे मीस करता. पवित्र आत्मो बापा आनी पुता तान निबसोनचो मोग आमकां दिल्लें वर्तें दिलें. ताच्या मोगान आमी बरोवंक, कृपेन आमी बरोवंक, देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक आमी ह्या एकवटांत आसूंक ह्या बलिदानांत ताची कृपा मागया. एकडी बोर आमचे दोळे धांपून, आमचे अस्कत काय उणें पोवन, आमची पातकां वळखोवन सुमेलाचे बक्षाने आनी काकुळत आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो उसगुणे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसोत बगेन सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सर जाणारा काळजाचे कसलेच गूढ तुका लिपलेले नांत, गुपीत म्हणलेले तुका कांयच ना. तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाडून आमच्या काळजाचे यात्रेक मतीचे येवजण्यो शुद्ध कर. हे परी सर्व वस्तुंप्रास अदीक तुजो मोग करूंक आनी सगळ्या आसक्तेन तुका वाखणूक आमकां फावो जावं. आमच्या समया तुज्या पिता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
चियेता आणि रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वचप. असिरियाच्या रायान ओशेयाक धरून बंदेन गेलो. उपरांत ताणें सगळ्या देशाचेर धाड घाली आनी तो सामार्याक आयलो. 3 वर्सां पर्यंत ताणें ताका वेडो घालो. ओशेयाच्या 9व्या वर्सा असिरियाच्या रायान सामार्या स्वाधीन केलें. इस्रायेलीतांक बंदिवाना करून असिरियाक व्हेलें आनी तांकां गोशानांतल्या हाबोर न्हंयचे देगेच्या हाला शहारांत आनी मेदियाच्या शहारांनी वस्ती करूंक दिलें. हें घडलें कित्याक इस्रायेलीतांनी आपणाक इजिप्ताच्या राया फाराव्याच्या हातांतली सडयल्ल्या सर्वेस्परा आपल्या देवा विरोध फाताक केलें आनी परक्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परान इस्रायलीतां मुखली दवंडायिल्ल्या राष्ट्रांची रितीरिवाज तांणी पाळले आनी इस्रायेलाच्या रायांनी दिल्ली देख तांणी घेतली. सर्वेस्परान इस्रायेलाक आनी जुदाक आपल्या प्रावाद्या आनी दर्शी उदेशी सत्राय दिल्ली. तुमच्यो खोटो वांटो सांडा आनी म्हजे आदेश आनी नियमां हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या आनी म्हज्या सेवका प्रावाद्या मुखांत्र परगट केल्ल्या धर्मशास्त्राक अनुसारान पाळा. तरी ती म्हजे उतार आयकाली नान. बगार सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरिनासलेल्या आपल्या पुर्वजां परी दारूण जाली. तांणी तांच्या पुर्वजां कडेन केल्लो सल्लो आनी तांकां दिल्ली सत्राय ह्या सगळ्यांचो तिरस्कार केलो. व्यर्थ मुर्तीची पुजा करून ती व्यर्थ जाली. देखून सर्वेस्पराचो क्रोध इस्रायेलाचेर पेटलो. तांणी ताका आपले दिश्टी मुखली पयस दवंडायली आनी जुदाची कोळी मात्र उरली. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक काण दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक काण दी सर्वेस्परा. देवा तुवें आमकां सांडून घाली, आमचें बोळ मोडून उडयलें. तूं आमचे रागार जालोय, पूण आतां आमचे थंय परत्यान ये. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक काण दी सर्वेस्परा. तुवें धर्ण कांपाशी केली आनी ती फाळ्ळी. आतां ताच्यो फुटी सारक्यो कर. ती हालता धलता पळय. तुजे परजेक तुजे कश्टां नश्टां घाली. तकलेक सरता तसलो सोरो आमकां वांटून दिलोय. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक काण दी सर्वेस्परा. देवा आमकां तूं सरकी सांडून घालताय वे. आमच्या फौजा बराबर कित्याक म्हूण तूं आतां भायर सरनाय. आमकां हात दिवन दुस्मानाच्या इजेंतली निवार. कित्याक मनशाचो आदार कित्याकच उपकारना. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक काण दी सर्वेस्परा. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना परकिता तसलें. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. मातेवा परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेसू आपल्या शिसांक म्हणालो, हेरांची जडती करूंक वचनाकात. त्या दळा तुमची जडती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जडती करतात, ते परी तुमची जडती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात, त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसर तुका दिसतामू, तुज्याच दोळ्यांत आसा तें आडें तुका दिसना कित्याक. आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता, तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें. कपट्या, तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्वस्थ दिसतलें. देवाचें उतर हें आनी तुका क्रिस्ता.
जेसू क्रिस्त तें म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वचपांनी आमकां बरो संदेश सोमी दिता. पयल्या वचपान रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें इस्रायल परसा आनी राय बंदेड आनी अशें तांकां जालें कारण कितें म्हणूनय आमकां वचपांत आयकोंक मेळ्ळें. तांणी देवाक सांडलें. तसो मोग ताच्या आज्ञा देवान प्रवाद्यामकां 17 दिली जाल्यारय तांणी गण्य केलें ना. देखून देवातान पयस वचोन ती बंदडेक सांपडली. आनी आयच्या वांजेलांत जेसू म्हणटा हेरांची झडती करनाका. पळया देव कितलो बरो आनी मोगाळ आनी दयाळ. आमकां आमचें जिवीत आमी पळयल्यार आज देवान आमची झडती वा आमकां गुण्या अवकार करूं ना. आतां झडती करनाका म्हळ्यार हेरांचो हुस्को आमकां आसूंक नजो म्हणून न्ही. हुस्को आसा, मोग आसा. आमी हेरांक तीद दियेत, आमी तांकां जागवण दियेत, पूण तांकां गुण्या अवकार करचे न्ही. देवी तशेंच पवित्र आत्मो आमचें तें आसा तर देवाचो मोग तो आमकां जागयता. आनी जागयता कित्याक आमी पाताक वळखूंक, आमी परत देवाक लागीं सरोंक ताच्या मोगांत आमी पाटी येवंक एकवटान वा संबंदान. पूण पवित्र आत्मो आमकां गुण्या अवकार करिना. पूण आमी वायट करूंक वता आसतना पवित्र आत्मो आमकां आदार दिना. आयच्या श्लोकांत आमी आयकलें, वाचलें बरें करून, तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी, आमच्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा. केन्ना आमी देवाच्या मोगांत आसा, देवाचे उपादेश पाळटा आनी देवान सांगलें आमी त्या परी करता, देव आमच्या आदाराक येता, आमची मागणी सुफळ जातात. एक घडीभर आमचे दोळे धांपून ही कृपा आमी मागया आमचे खातीर. शकणा खातीर आमी आज मागोवंक जाय सगळ्यां खातीर. तसो देव ताचे बरी आमी जावंक, ताचे बरी आमी चिंतूंक, उलोवंक आनी ताचे बरी करूंक. गीत नंबर C2. हालतारा लागीं जमल्या, काणिको हाडून आयल्या, मोगानच तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. सर तुजें जावन आसतना देव तुका कांय मेळना, आमकांच देखून अर्पिता. शीस तुजें जावंक आशेता, आल्तारा लागीं जमल्या, काणिको हाडून आयल्या, मोगानच तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस दबा सर्वेस्पोर म्हणून घे. मोगाळ बापा पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुज्या वेदी भोंवती एकठांय जावन देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन भेटयता. ती मानून घेवन त्यास तुज्या आत्म्या वरवीं आमची मोत उजवाडाय, आमचो भावार्थ दिरादीक कर आनी कालतें काळीज आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी सासणाच्या देवा, सर कळी आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हरे काळा गरजेची आनी फायद्याची देणी वाणटाय तूं आमकां उदारपणी, आनी तुजी पवित्र सभा चलयताय विचित्रपणी भक्तीन तुजी साकरी करूंक, कश्टा अडकळींनी तुका उलो मारूंक, सुखा संतोशांनी तुका दिन वासूंक, पवित्र आत्म्याचें बळ आनी सुभम देणी तिका तूं दिताय निरंतरी.
देखून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुज्या दुतां भक्तां संगाती सर्गार पृथ्वेर उल्हासा सगळीं आनी तुजे महिमेक गायतात निते काळी. सर्वेस्वर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा क्रूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हे इंदनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso good purgatuya. स्वामी जेजू मेलो जेजू जीवन Zala जेजू नव्यान येतलो Jesu novian yetolo. Papa Jesuच्या मरणासानी पुनर्जीवन पुनर्स आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविता सोंड आनी सर्वची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडा रगत सवतल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनर्सो बरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दाय कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसो पती भगवान दोता आनी सर कळी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ जुजेफ रेनार्ड मेर्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समी आमचे सवय आसून आमचो मोग करता आमकां सोडवून दिता आमी ताच्या मोगांत आसूंक ताचे एकवटांत आसूंक ताची कृपा आनी ताचो आदार मागून जेजून शिकयल्ले मागणे सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगा सता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञानवरांतली आमकां निवार दैगुण्याची विता सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान रक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पतकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक सुवडकी पदवी आनी तुजी ससनाच्या ससनार सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय पूण तुज्या आमच्या बावडताचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूद कर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भावयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो मोग करचो आमी ताच्या मोगान आसूंक कृपा दिता देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समयांत म्हाका फोगना गीत नंबर D20 D20 ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमी सेवलेल्या सर्गींच्या पोषणान आमची काळजां तुज्या पवित्रत्मेच्या संतोषान भर सरतात असल्या कानारुपार आमी आतां ह्या संस्कारान घेतलां ते जेजूचे मांस आनी रगत सरना त्या सासणीक जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां पावो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू मगचनो ह्या हप्त्यांत आमकां कोंकणी सुडकेची रेतीर सुरू जाता 25 तारीख ब्रेसरा 5 वरां थावन 20 आनी 8 तारीख आयतारा 2 परां पर्यंत ही रेतीर आसतली सबार आनी दळूस रजिस्ट्रेशन केलां तुमी येवयेत हेरांकी तुमी तळसिया ह्या रितीरे खातीर तुमी मागा वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार म्हणून गीत नंबर F2 Veta, veta, somia, tuzo spirito veta. Gata, gata, somia, tu Jesus I am magta. Tus muso dhirada, tus muso sambalna, tus muso vodastro. Muzo borboso Veta, veta, somia Tuzo spirita veta Gata, gata, somia Tu Jesus I am magta Mogale puta sove Aun par mori Ashirvadim amka Bagiyun krusaje kruven Nero amka amche deva amcha दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन